म्हापसा पर्रा लागसर गणेश मंडळाच्या गाडयेचेर आंब्याचें झाड पडले। सुदैवान कोणाकच दुखापत जावंक ना, पूण गाडयेचें लुकसाण जालां। झाड बेगोबेग बेणून वाठार निवळ केल्ल्यान मंडळाच्या वांगड्यांनी उजो पालोवपी दळ आनी पर्रा पंचायतीचे उपकार मानल्यात। आयज हांगा पर्रा गणेश मंडळा कडेन एक आंबो हांगासर आमचो प्रोग्राम चालू आसलो आनी सगळ्यो गाडयो पार्किंग केल्ल्यो आसल्यो आनी एक आंबो हांगा पार्किंगान पडलो आनी एक गाडी डॅमेज जाली। तरी बरें दुसऱ्या गाडयांक लागोंक ना, पूण मागीर आमचे फायर फोर्स आनी तशेंच आमचे पर्रा पंचायतीचे जे आमचे स्टाफ आहा ते येवन तेंच्यांनी इमिजिएटली हो आंबो क्लियर केलो। हांव थँक्यू म्हणटा पर्रा पंचायतीक तशेंच गोवा फायर फोर्साक की कोणाक चड त्रास दिनासतना इमिजिएटली हाफ एन आवरान सगळे क्लियर केले आनी ही जी आमची पार्किंग आहा ती ओपन करून दिली म्हणून। कोणाची हे प्रोग्रामाक येयल्ले आमचे डान्स कॉम्पिटिशन हांगा आहा त्या प्रोग्रामाक येयल्ले आनी तेंच्यांनी हांगा गाडी पार्क केल्ली ती, सो तेंचे गाडयेर पडलो तो। लॉस कितें सांगता? लॉस कांय न्हू म्हटल्यार एक 50-60 हजाराचे लॉस येयला तेंकां।